बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलित याजकाची नावी मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 20 आणि 6 तारीख, संध्याकाळच्या 26व्या हप्त्याचो आयतार, 26th संडे. आयचो दीस डे ऑफ द डेफ, कान आयकनातल्यांचो दीस. तशेंच वर्ल्ड रिवर्स डे, न्हंयो हांचो दीस. इंटरनॅशनल डे फॉर द टोटल एलिमिनेशन ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स. न्यूक्लियर आयुधां संपूर्ण रितीन नाश करचे खातीर जागृती उठोवचो दीस. अशें 3 आचरणां आयच्या दिसा आसात. त्या सांगाता सा कॉस्मोस आनी डेमियन दोग मार्तीर हांचो उडास आमी काडटाव. सुमार 3ऱ्या शतमानांत अरेबियांत जल्मल्ले हे 287 इसवेंत सिरियांत मार्तीर मरतात. तर आता आयच्या नियाळाक आयचे पयलें वाचप हांवें विंचलां. चित दिवन आयकुया. गणन पुस्तकांतलें वाचप, बुक ऑफ नंबर्स, अध्याय 11 वळी 25 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर एका कुपांत सकला देवलो. तो मोइजे कडेन उलयलो. ताणें मोइजेचेर आसलेलो इल्लो ओत्मो घेवन तो 70 मालगड्यांचेर घालो. ओत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो. 2 मनीस शिबिरांत रावुल्ले. एकल्याचें नांव एदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. ओत्मो तांचेरय आयलो. ते शिबिरांतले भायर वचूंक नातले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्ली. तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें. एक तरणाटो मोइजेक ही खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हळें, एदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपले तरणाटे प्रायेतावन मोइजेची सेवा करून आसलेल्या नूनाच्या पुतान जोशवान ताका सांगलें, मोइजे म्हज्या धन्या, तांकां आडाय. मोइजेन ताका जाप दिली, म्हजे पासत तूं मोसरी जालाय? सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रावादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांक आपलो ओत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. देवाचें उतर हें, देवाचे वडुपकार. भावनो आनी भयणीनो, मोइजे इस्रायल पोरजेक बासयल्ल्या गांवाक आपोवन व्हरतें आसा. आनी एका दिसाचें, एका म्हयन्याचें, एका वर्साचें पयण न्ही, बगार 40 वर्सांचें लांब पयण. आता ह्या संदर्भार जायते समस्ये उपजतात. 1-2 समस्ये तुमकां कळीत आसात. तांकां खावंक नातलें, तांकां पिवंक उदक नातलें, आनी अशें हेर जायते समस्ये थंयसर तांकां फूड करूंक मेळटा.
40 वर्सां मरुभूमीन पॉईंट करीजे तुम्ही जस्ट चिंतून पळया कसले सक्कड समस्ये थंयसर साध्य म्हणून. आता विमानार तुम्ही पॉईंट करतात जाल्यार लांब पॉईंट जाल्यार चिंत्या एकलो न्हिदता आनी गोरेता जाल्यार थंयसर आतां एक समस्या उरल्यांक डिस्टर्ब जाता. चिंत्या कुशीन बसुल्लो विंडो लागसर बसुल्लो घडयेक पोटी उठोन टॉयलेटाक वेता जाल्यार ताच्या इशल्यान बसुल्ल्यांक एक प्रॉब्लेम. आता अशेंच 40 वर्सां हे व्यक्ती मरुभूमींतल्यान पॉईंट करीजे जाल्यार तुम्ही चिंतून पळया कसले सक्कड समस्ये तांकां फूड करूंक मेळ्ळे म्हणून. आता एकलो मुखेली आसो एकलो लिडर आसो इतलो लोक आसा आनी हर एका दिसा एक न्हय दोन न्हय तीन न्हय समस्ये घेवन ते मोयजेसरशीं येता आसतना खंडीत जावन मोयजेक तांकां सगळ्यांक न्याय दिवंक जायना आनी मनशाक खंडीत जावन हें साध्य न्हय. आता मोयजेचे कश्ट मोयजेची कात्रींत शिरकल्ली परिस्थिती देवाक समजता. सो देव कितें म्हणटा, आळे रे मोयजे 70 जाणांक विंच 70 मालगड्यांक तूं विंच आनी हे लोकांक मार्गदर्शन मुखेलपण दिवच्या तुज्या वावरांत तुका ते आदार दितले. आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार एक प्रायम मिनिस्टर आनी ताका 30-40 जण मिनिस्टर आनी एका मिनिस्टराक एक डिपार्टमेंट दितात आनी तेन्ना ते काम ते पळयतात आनी तांकां सगळ्यांक मार्गदर्शन मुखेलपण दिवचें प्रायम मिनिस्टराचें काम. तशेंच हांगा देव म्हणटा 70 मालगड्यांक तूं विंच आनी तांचेर हांव म्हजो ओत्मो धाडटलो आनी उपरांत ते तुज्या कामांत तुका आदार दितले. आता मरुभूमींत पॉईंट करता आसतना तांचे मदें एक टेंट ऑफ मीटिंग म्हणून आसलें तंबू. हो तंबू देवाच्या हाजीरपणाचो संकेत. कशें आमच्या फिरगजेक आमी घेतलें जाल्यार फिरगजेंत जायते वाडे आसात. त्या वाड्यांनी सांगात आमी हाडलें जाल्यार 3 शिंगी 4 शिंगी 5 शिंगी कुटुंबां आसात. आतां ह्या सक्कड कुटुंबाक आख्ख्या फिरगज कुटुंबाक एक इगर्ज आसा. मागणें करूंक देवाचें आराधन करूंक देवाचें हाजीरपण अनुभव करूंक साक्रामेंत संभ्रमूंक एक जागो. आता त्या जाग्याक आमी देवाच्या हाजीरपणाचो संकेत म्हूण लेखता. आमच्या आतांच्या इगर्जांनी थंयसर टॅबर्नकल आसा, कुरीस आसा, पवित्र पुस्तक आसा आनी हे सकड आमकां देवाचें हाजीरपण उडासाक हाडटा. तशेंच त्या काळार टेंट ऑफ मीटिंग तंबू म्हूण आसलो आनी त्या तंबांत लोक देवाचें हाजीरपण मानून घेतलो. आनी आतां ह्या 70 जाणांक नेमक करीचे जाल्यार तांकां वोट दिवचे. जे कितें आमी आतांच्या भाशेन सांगचें जाल्यार सेमिनरिस्तांक तरबेती जोडलेल्यांक वोट दितात. पवित्रोत्मो तांचेर विशेष रितीन देवून येता आनी त्या उपरांत ते म्हणयारी जातात. तशेंच हांगासर देव म्हणटा ह्या 70 जाणांक हांव वोट दितां वा तांकां तंबा भितर आपोवन हाड, तांचेर पवित्रोत्मो दिवंतलो आनी त्या मुखांतर ते तुजे सांगाती जातले, तुका तुज्या मिसावांत ते आदार दितले म्हणून. मोयजे तशेंच करता आनी
या 70 जाणांचेर देवाचो आत्मो देवून येता आणि ते मोइजेक ताच्या मिसावान आधार दितात. आता याच संदर्भार 2 जण तरणाटे आसले. कितें जालें तांकां? ते तांच्या घरांनीच आसले. हांगासर शिबीर म्हणा तांच्या घरांतच आसले. हे तंबाक वचोंक नातले. थंयसर तंबांत 70 जाणांचेर देवाचो आत्मो देवून येताना हांगासर ह्या दोगांचेरय देवाचो आत्मो देवून आयलो. आनी कितें केलें? ते शिबिरांतच आसून घरांतच आसून प्रवाद करूंक लागले. आता हे एक ब्रेकिंग न्यूज आतांच्या माध्यमार येवचे प्रमाणे ब्रेकिंग न्यूज. हांचे प्रवाद केल्ले आयकून एकलो तरणाटो मोइजे सरशीं धांवता वा जोशुआ सरशीं धांवता. हळे थंय 2 जण प्रवाद करते आसात. ते घरांत आसले. ते तंबाक वचोंक नातले. ब्रेकिंग न्यूज सगळ्यांनी व्हॉट्सअपार फॉरवर्ड जाता, फेसबुकार येता, टीव्हीर येता, पेपरार येता, रेडिओर येता. ब्रेकिंग न्यूज. तंबाक वसनातल्या दोगांचेर पवित्र आत्मो वा देवाचो आत्मो देवून आयलो. आता ह्या संदर्भार जोशुआ मोइजेचो सांगाती म्हणटा, हळे मोइजे तांकां तूं आडाय. ते तंबाक वचोंक नात पूण हांगासर हळे प्रवाद करते आसात. तांणी कशें प्रवाद करचें? तांचें तोंड दांपय. तांकां वगेच रावोंक सांग. तांणी प्रवाद करचें नाका म्हूण. तितल्यार मोइजे म्हणटा, तूं कित्याक मुसोर पावताय? देवाचो आत्मो न्हय मात्र ह्या 70 जाणांचेर बगार सगळ्या लोकांचेर देवून आयिल्लो जाल्यार कितलें बरें जातें आसलें. मोइजेची जाप. समजलें न्ही तुमकां आतां वाचप? हांवें साद्या भाशेंत म्हज्याच उतरांनी तुमकां आयचें पयलें वाचप विवरून सांगलें. आता असलेंच एक गडीत आयच्या वांचलांतय आमकां आयकूंक मेळटा. थंयसर कितें जालें म्हळ्यार जुआंव जेजू सरशीं धांवून येता आनी म्हणटा, मेस्त्री तुज्या नांवार आमी देंवसार सोडयतल्या एकल्याक देखलो. तो जेजूच्या शिसां मदलो न्हय, जेजूच्या 12 जाणां आपोस्तलां मदलोय न्हय, बगार तो देंवसार सोडयतालो. आनी जुआंव म्हणटा, तो आमच्या पंगडांतलो न्हय देखून हांवें ताका आडायलें. थंड बस म्हळें आनी मुखार असलीं कामां करनाका म्हूण बेस्टायलें. जुआंव चिंततालो आतां जेजू आपणाची पाड तापडतलो. जुआंव तुवें बारी बरें काम केलें, हुशार भुरगो तो म्हूण पाड तापडतलो म्हणून जुआंव चिंततालो. पूण जेजू म्हणटा, तसल्याक आडवार नाकात. म्हज्या नांवान असर्यां करून दुसरेच घडये म्हजे विशयेंत अपप्रचार करतलो कोणूच ना. जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो. पळया, मोइजेची जाप आनी हांगासर जेजूची जाप. मोइजेच्या काळार घडिल्लें घडीत आनी जेजूच्या काळार घडलेलें घडीत. भोव न्ही भणिनो, हांगासर एक लिसांव आमी शिकयेत. जायती लिसांव आसात पूण सकड लिसांवां तुमचे मुखार प्रस्तुत करूंक गेल्यार 2-3 घंटे जाय पडटीत. ते तुमी चिंतून पळया कसली लिसांवां ह्या वाचपांतावन आमी शिकयता म्हणून. पूण एक लिसांव हांव तुमचे मुखार प्रॅक्टिकल जावन प्रस्तुत करूंक आशेता. आतां मोइजे म्हणालो, देवाचो आत्मो न्हय मात्र ह्या 70 जाणांचेर वा त्या दोगांचेर बदलाक सकड लोकांचेर देवून आयिल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतें. सकड लोकांनी प्रवाद केल्लें जाल्यार बारीच बरें जातें म्हूण.
हांव चिंता देव आज हेंच आशेता हर एका व्यक्तीने आज आईच्या संवसारांत एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतें. आतां पळया, मोयजे उदार मनोभाव असो व्यक्ती जाल्यार हांगासर जोशुआचें चिंताप अशीर. जोशुआ चिंतलो जे कोण तंबाक गेला थंयसर जे कितें रीत रिवाज आसा, सेरेमनी आसा, तांतूं भाग घेतलेल्याक मात्र देवाचो आत्मो मेळटा आनी तसल्यांनी मात्र देवाचें उतर उलोव येता म्हूण. वैगी ते मोयजेचे चिंता. पूण देव असल्या रिती रिवाजींक, असल्या फॉर्मॅलिटीजाक वळख जावं सोदीव न्ही. आनी आमी तशेंच चिंतचे आसा. आमी ह्या जोशुआ भाशेनच चिंतचे आसा आनी आमी म्हणचे आसा की ना हांव कांय सेमिनेरीक वचोवना, म्हाका बायबल गोत्त ना, हांव थियोलॉजी शिकोवना, हांव कांय सिस्टर न्ही, म्हाका तें गोत्त ना, म्हाका हें गोत्त ना, त्या देखून हांवें कशें प्रवादी जावचें. भोव न्ही बडिनो, आमच्या आतांच्या संवसारांत प्रवादी जावंक थियोलॉजीची गरज ना, सेमिनरीची गरज ना, कोवेंताची गरज ना, बायबल डिग्रीची गरज ना. बदला कितें जाय? एक उक्तें काळीज, एक नितळ मन आनी देवाचो ताळो आयकूंक निरंतर आशा आनी उपरांत तें उतर हेरां संगी वांटून घेवंक एक उदार काळीज. इतल्यो संगती जर आमचे थंय आसात जाल्यार आमी हर एकल्यांनी प्रवादी जावयेत. पण हांवें तुमचे मुखार खंयचीच डिग्री सांगूंक ना, त्या सेमिनेरीक वचू, ह्या कोवेंताक वच म्हूण सांगूंक ना, त्या रिट्रीट सेंटराक वचू, हांगा ही रिट्रीट कर, तें कर, हें कर म्हूण सांगूंक ना. बदलाक जर आमकां प्रवादी जावंक जाय जाल्यार तें आतांच्या संवसारांत humble and contrite heart, an openness to hear God's voice in prayer, and a desire to share what God tells us with others. इतलें आसल्यार पुरो. इंग्लीश भास हेजे म्हणिना, आपुट्टू कोंकणी हेजे म्हणिना, उलोवंक कळना म्हणून दुरसोजे म्हणिना. बदलाक एक बरो क्रिस्तांव जावन आसल्यार पुरो. आतां तुमी म्हणूंक पुरो, तर प्रवादी जावचें म्हळ्यार कितें? तूं म्हणटाय सेमिनेरीक वचचें म्हणना, बायबल कळीत आसचें म्हणना, थियोलॉजी शिकचें म्हणना, तर प्रवादी जावचें कशें? देवा भशेन उलयचें जाल्यार देवा भशेन कळीत आसचें न्ही. बायबलाची इल्ली जाणवाय जाल्यार आसची, थियोलॉजी करन आसचें, 4 बूक वाचून आसचें. तूं म्हणटाय तें सकट गरज ना म्हण, जाल्यार प्रवादी म्हळ्यार कोण? प्रवादी जावचें म्हळ्यार कितें? भोव न्ही बडिनो, आमी कितें प्रवाद करीचें, कसलीं उतरां उलयचें, कोणाक भेटचें, कोणाक सांगचें, कितें सांगचें, हें सकट देव आमकां आमी मागण्यांत ताचो सांगात सोदुल्ल्या वेळार तो आमकां दाखोवन दिता. तूं मागण्यांत आसाय आनी ह्या संदर्भार तुका तुजें लग्न जिवीत उडासाक येता. ते लग्न जिवितांत थोडे समस्या आसात, थोडे पटी निराशा भोगलेली आसा, थोडे पटी नाका हाका सांडया, हांव म्हजे इतल्याक जियेता म्हणून
बोगलेले जावंक पुरो. पूण आतां हो समस्यो तुवें देवा मुखार मागण्यांत हाडिल्ल्या वेळार देव सांगता की बाबा भयणी, जें कितें हांवें सांगाता हाडलां तें खंयचीच सकत खंयचोच व्यक्ती मोडिना जावं. आतां ह्या उतरांतल्यान प्रेरीत जाल्लो तूं तुजें काजरी जिवीत लग्नाचो सक्रामेंत उखून दवरूंक तूं निचेव करता. तुज्या घोवा विशयंत, तुज्या बायले विशयंत कोणीय नाका जाल्लें सांगून दी. कोणीय तुज्या मोतींत दुबावाचें बी ओंपूं दी. पूण तूं कितें करताय आतां? तुज्या बायलेचो, तुज्या घोवाचो मोग करता. ताचेर तिचेर तूं दुबाव उसारिनाय. बदलाक ताचो वा तिचो मोग करताय. आनी आतां तुजें लग्न जिवीत, तुजें काजरी जिवीत आदर्श जावन जियोवचे मुखांत्र तूं कितें सांगोंक आशेताय लोकांक? जें कितें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. कितलेय कश्ट येवं, कितलीय निराशा जावं, कितलीय सलवणी भोगूं, कितलेय मिसअंडरस्टँडिंग मनस्ताप येवं, पूण हांव म्हजो लग्नाचो सक्रामेंत उखून दवरतलो. अशें तुवें जियोवचे मुखांत्र तूं एक प्रवादी जालोय की ना? आनी अशें जियेचें जाल्यार थियोलॉजी गरजा गी, सेमिनेरीक सर वजे गी, पळय हाका म्हणचें प्रवादी जावचें. तुका कोण एकलो ताचो समस्यो घेवन तुजे लागीं आयिल्ल्या वेळार ताका परिहार दिवंक मौन येता जावंक पुरो. सडावत पळया, कोण जाल्यार आमचे लागीं एक समस्यो घेवन आयलो जाल्यार आमी स्वाभावीक जावन तूं तशें कर, तूं अशें कर, तें अशें जावंक पुरो, तशें जावंक पुरो, आनी थंय वचूं, हांगा वचूं, हें कर, तें कर म्हणून परिहार दिवंक प्रयत्न करता. आनी मनशांक जाल्यार जो कोण समस्यो घेवन येता पळया ताका परिहार आयकूंक खुशी आसता. तशें कर, अशें कर म्हळ्यार बारीच खुशी. जायते फावटी म्हाका अशें घडलां. फादर खंयची म्हणी एक मेसेज दिया म्हाका म्हणून म्हजे लागीं विचारचें आसा. तांच्यो समस्यो सांगून जाल्ले उपरांत फादर खंयची म्हणी मेसेज आयली की तुमकां मेसेज दिया म्हणून. हांवें म्हळें म्हाका खंयची मेसेज येवना. पूण हांवें कितें केलां? त्या मनशाक समाधानेन आयकलां, सोंसणीकायेन आयकलां. आतां कश्टांत आसच्या मनशाक, निराशेंत आसच्या मनशाक कितें जाय गरज? परिहाराची गरज न्ही, तशें कर अशें कर म्हणच्या उतरांची गरज न्ही. बगाळ सोंसणीकायेन ताका आयकोवचें. आनी जायते फावटी केन्ना आमी एका व्यक्तीक सोंसणीकायेन आयकता, थोडी बुजवणेची उत्तेजनाची उतरां उलयता, तो व्यक्ती आपापींच तो समस्या फुडें करूंक शकता. हें सत. आतां जर तूं अशें करताय जाल्यार जेन्ना एक व्यक्ती तुजे लागीं आयिल्ल्या वेळार ताका परिहार दिवच्या की ताका आयकूंक तूं मुखार सरताय जाल्यार, सोंसणीकायेन तूं तुजें कान ताका दिताय जाल्यार तूं एक प्रवादी जालोय की ना? भाऊ न्ही भयणीनो, 2-3 संगती हांवें तुमचे मुखार दवरले. प्रवादी जावचें. आनी अशें प्रवादी जावच्याक डिग्री गरज ना. तूं कोणाय दोगा तेगा सांगाता उलोवन आसाय आनी हें उलोवणें तक्षण खबरो जावन बदलता. रुमर्स. तो तशें खंय, तो अशें खंय, हें तशें खंय, हें थंय गेलें खंय, हांगा गेलें खंय, ताका तशें खंय, हाका अशें खंय. आतां ह्या संदर्भार जर तूं त्यो खबरो उलोवचें रावयताय जाल्यार, कोण उलोवन आसा तांकां हें उलोवचें सारकें न्हय म्हूण सांगताय जाल्यार, वा तांचो सांगात सोडून तूं पयस वेताय जाल्यार तूं एक प्रवादी जालोय की ना?
व्हॉट्सअपवर आयिल्ली मेसेज ती सतगी फोटगी म्हणून पळोवन हेरांक बऱ्याक पडटा तशें जाल्यार मात्र तूं हेरांक धाडटाय जाल्यार तूं एक प्रवादी जालोय की ना. आमकां एक सवय आसा, व्हॉट्सअपार कितें आयलें तें हेरांक धाडलें. तें बरें गी, पाड गी, सतगी, फोटगी, ताचे मुखांतर हेरांक बरें जायत गी, वायट जायत गी म्हणून कांय कळीत नासतना आयिल्लें फॉरवर्ड दामलेंच. पळया, भोवन न्ही भयणीनो, असल्या रितीनी आज देव आमकां प्रवादी जावंक आपयता. आनी अशें आमी प्रवादी जावचें देवाक गरजेचें आसा आनी ताका तें मानता आनी आमी अशें जायजें म्हणून तूं खुशी व्हरता. तर आमी कित्याक नरगोवचें, कित्याक फाटीमुखार पळोवचें. भोवन न्ही भयणीनो, आयचें किर्तन सर्वेस्पराच्या आज्ञा विशीं उलयता. आनी जें कितें देव करूंक सांगता ती ताची शिकोवण बरी, जिवाक ती घटाय दिता, ताची नियमां मोतीक उजवाड हाडटा, जाणवाय दिता, बेंबिरान पयस करता. तर इतल्या सर्व बेसांवाची ताची शिकोवण, ताचे उतर, ताची नियमां, ताचे उपादेश आमकां ताणें दिल्यात आसता. ते पाळच्याक आमी कित्याक फाटीं फुडें पळोवचें, कित्याक नरगोवचें. तर हें किर्तन म्हूण मागतना जे कितें देवान दिल्ले उपादेश आसात, कायदे आसात, नियम आसात, रेगलो आसात, ते प्रामाणीकपणी पाळच्याक शीन उसारी नासतना, देवाक पुरपूर नासतना, उदार मनान, उशे मनान पाळूंक निर्धार करया आनी त्या दिशेन देवाचोच आदार आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकोवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मोतीक उजवाड, नेमत्याची ती जणवाय. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचें बेबिरान भोव पवित्र, सदांच बाळटा तें. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. तांतू मेळटा तुज्या सेवकाक खरी जणवाय, तांकां पाळो दिवन व्हड इनाम तो जडटा. आपल्या सगळ्या सुखीचें कोणाक वळख आसा, देखून नेनारपणी केल्ल्यो सुखी म्हाका बोगोस. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. गर्वान पातकान पडोवंक तुज्या सेवकाक तूं दिनाका. तसल्या पातक्यांनी म्हजेर अधिकार चलोवंक सोडिनाका. तेद्वा हांव निर्दोशी जातलो आनी महापातकांतलो मेकळो रावतलो. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन न्ही भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक ताची पेज स्पॉन्सर करून आमकां आदार दिवंक तुमकां हांव आपोवणें दितां. जे कोणी येदोळू आमकां आदार दिला तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जे कोणी येदोळू तुमची नांवां दिवंक नात, तुमी उदार मन दाखोवंक आनी बेगीनच तुमची नांवां धाडूंक हांव विनंती करतां. म्हजे नंबर आसा 948120
63229 9481263229. भोवनो भयणीनो, आज जे कोण जन्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा प्रत्येक जावन. फादर बर्कमन पिंटो कर्मिलीत, ब्रँडन रफायल बेंगलोर टाउन, मेल्विन नोरोन्ना मीरा रोड मुंबई टाउन, नीलन डिसिल्वा मीरा रोड मुंबई टाउन, ट्रीजा नोरोन्ना मीरा रोड मुंबई टाउन, डिक्सन नोरोन्ना मुडकोनी ಹೊನ್ನಾವರ್ टाउन, डायक्लिन वेनिसा वेगस तोक्कोट्टू पेरमन्नूर टाउन आणि रॉनिल डिसोजा सिर्सी कारवार टाउन. तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच आज देवादीन रेमंड कॅस्टलिनो परप्पाडी हाचो उडास काडटा. सर्वेस फॉर देव ताका सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचे मागणे. हांव फादर स्टीवन पिरेरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.